बाप्पा आमचो तूं मोकोरताय आमचे मोदेंची सूख धाडटाय हो मोगोळ कुंडीन वास दाखोवंक सगळें जिवीत तुका भेटोवंक तुजें कुटुंब एकठांय जाता बाबर्द विश्वास मोगूत सारता तुजें कुटुंब एकठांय जाता बाबर्द विश्वास मोगूत सारता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाल भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन पावते परीपण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संदान दोतेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्यांका कुत कोर सोम्यांका कुत कोर तूं बातक्यांका पोवंक आयलाय क्रिस्ताका कुत कोर क्रिस्ताका कुत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्यांका कुत कोर सोम्यांका कुत कोर सोडपत बेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थना. सर्वेस्परा आमच्या बापा बागिवून एंड्रू डनबॅक आनी सांगाती बागिवून रक्षसाक्षांनी बावरता खातीर कोसोसून आनी मरो पर्यंत बावरतान तीर रावून संवसाराचे जैत वेले त्या दिसाचो आमी भोगतीन उगडास करता. तांचे जैत संतोशान समोर येवन तांची देख घेवन बावरतान तीर रावूंक आमकांय कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. डॅनियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. बाल्तासार राजान आपल्या उंच कुळयाच्या मनशांक एक जेवण दिलें. 1000 लोक जेवणाक आयलो आनी तांच्या सांगाता तो सोरो पियेलो. सोऱ्याच्या नादार बाल्तासारान आपल्या सरदारांनी आपल्या पोतिनींनी आपल्या उपपोतिनींनी पिवचे खातीर नाबुकोडनोसोरान ताच्या बापायन जेरुसलेमाच्या मंदिरांसून लूट मारून हाडलोलीं तीं भांगाराचीं आनी रुपयाचीं आयदनां हाडूंक लायलीं. जेरुसलेमाच्या देव मंदिराच्या पवित्र स्नानांतलीं लुटून हाडलोलीं भांगाराचीं आयदनां घेवन राजा ताचे सरदार ताच्यो पोतिनी आनी उपपोतिनी सोरो पियेलीं. तीं सोरो पियेलीं आनी आपल्या भांगाराच्या रुप्याच्या पितुळाच्या लोखंडाच्या लांकडाच्या आनी फातराच्या देवांक तांणी वाखाणलो. अवचीत एका मनशाच्या हाताचीं बोटां दिश्टी पडलीं आनी मीठ दिव्याक स्ताना फाटल्यान राजमालाच्या घराच्या चुन्याचेर बरोवंक लागलीं आनी बरयतालो तो हात राजाक दिश्टी पडटालो. राजा दोवो फूल जालो आनी उचक्या बरी खिंतीनास
चिंतनांनी बुडलो. ताच्या पेंगटाचे सांदे दील जाले आनी ताच्यो दिमयो कडकडूंक लागल्यो. रासाच्या फुड्यान दानियेलाक हाडलो. रासान दानियेलाक विचारलें, म्हज्या बापायन तो राजा आसलो तेन्ना जुदाकान जुदेल निर्वासितां बराबर दानियल म्हणलोलो हाडलो तो तूं मूं भोव पवित्र देवाचो आत्मो तुजे सोबे आसा म्हूण हांवें आयकलां आनी तुजी बूद आनी गिन्यान आनी अजापांची जाणवाय सगळ्यांक दिसून आयल्यान म्हूण हांवें आयकलां. तुज्यान स्वप्नाचो अर्थ सांगूंक आनी प्रश्न सुटावे करूंक जाता म्हूण म्हाका सांगलां. देखून हें बरोवप वाचशी जाल्यार आनी ताचो अर्थ म्हाका सांगशी जाल्यार हांव तुका जांबळे आंगवस्त्र न्हेसयतलो आनी तुज्या गळ्याक एक भांगराची सोरपोळी घालतलो आनी राज्यान तूं तिसऱ्या पांवड्यार आसतलोय. दानियेलान राजा मुखार उलोवन म्हळें, तुजी देणी तुकाच दवर आनी तुजी इनामां दुसऱ्यांक दी. ती घेनासतना हांव राजाक बरोवप वाचून दाखयतलो आनी ताचो अर्थूय फोडून सांगतलो. सर्गेच्या दोनयाची तुवें परिक्षा केली. ताच्या मंदिराची आयदनां तुवें तुजे मुखार हाडलीं आनी त्या आयदनांनी तुजे सरदार तुज्यो पोतिनी आनी उपपोतिनी पियेलीं. सांगका नदर ना आनी आयकूंक येना आनी कांय समजोयना. त्या भांगराच्या आनी रुप्याच्या पितुळाच्या आनी लोखंडाच्या लांकडाच्या आनी फातराच्या देवांक तुवें वाखाणले. पूण जो तुजो प्राण आपणाच्या हातांत सांबाळटा आनी जाचे स्वाधीन तुज्यो वाटो आसा त्या देवाक तुवें मोहिमा दिवंक नाय. ह्या पासत आनी ताणें हो हात धाडला आनी त्याच हातान हीं उतरां बरयलोले आसा ते मेने मेने तेकेल आनी पारसीन. ह्या उतरांचो अर्थ असो. मेने म्हणजे देवान तुज्या राज्याचे दीस मेजल्यात आनी तें शेवटाक पावयलां. तेकेल म्हणजे तुका तागडेन घालून चोकला आनी तुज्या वसनांत उणावना. पारसीन म्हणजे तुजें राज दोशी करून मिदियानी आनी पारशी लोकांक दिलां. देवाचें उतर हे साबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. आनी एक पावट ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. सुर्या आनी चंद्रिमा सर्वेस्पराक वाखणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. मळबाराच्या नखेत्रांनो सर्वेस्पराक वाखणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. जाबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. पावसा पावसात दोवा दोवा सर्वेस्पराक वाखणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. वाऱ्या वाऱ्या पवण्या सोडप्या सर्वेस्पराक वाखणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. जाबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. सोमी म्हणटा मोरो पर्यान विस्वाशी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकूट दितलो. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, पूण हें सगळें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतले. तुमकां देवस्थानांतले आदीन करून बणकोणीन घालून राजा आनी राजपाल्याच्या फुड्यान ओडून व्हरून
तुमकां धुमाळो दितेले, स्वताची गोवाय दिवंक ओत तुमकां सोयेक जातलो. म्हणटोच कसलो परतीपाळ करचो तो आदींच फुडें तुमी चिंतचे न्हय म्हूण घोट मनान दवरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जाणवाय दितलो की ती आडावंक आनी तिचेर परतें उलोवंक तुमच्या सगळ्या दुस्माना कडेन घडचें ना. तुमच्या आवय बापूय भावपण सोयरी लायरी इश्टमेत तुमकां धरून दितली आनी तुमचे भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतली आनी म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो द्वेस करतली, पूण तुमच्या माथाच्या आनी एका केंसाच्या लेगून नाश जावचो ना. तुमचे थिराये उदेशी तुमी तुमचें जिवीत सांबाळटल्यात. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयतां देवाचे सुचोवणेन दानियल बाल्तासाराक राजमहालाच्या घराच्या चुनाचेर बरयलां ताची समजणी दिता. दानियला भाशेन सगळ्या वेळार आमी देवाचें आयकूंक, देवाचो संदेश घेवंक, उक्ती रावूंक, देवा लागीं मागणें करूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता की कोश्ट दुमालो आमचेर येतलोच, पूण आमी जेजूक थीर रावूंक जाय. कित्याक जेजू आसा आमकां आदार दितलो त्या वेळार. तो त्या पासत सदांच जेजूक थीर रावूंक, विस्वासी रावूंक देवाची कृपा मागोया. आमेन. कण्णीक घेवन आमी आयल्या बापा, गोपून दिता त्यो तुका, भक्तीपणाचो गुटतो बापा, स्वीकार तूं कोरे बापा. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उडो भेटयता, प्रितुमेन दिला मनशा बावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक जोय, सासना सासनांक देवाक जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान सोरो भेटयता, नकबलेन दिला मनशा बावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासनां सासनां देवाक जोय, सासना सासनां देवाक जोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपोतबेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव पवित्र बापा, तुज्या बागीवन रोक्षांचो उगडास करून ही बेडी आमी तुका समर्पिता. ती तूं दोयाळायेन मानून घे आनी थीर वावरतान तुजें नांव उच्चारून तुका साक्षी दिवंक ह्या बलिदाना वरवीं आमकांय घोटाय दी. हें आमी मागतां तुज्या पुता
जेसूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित बापा सर्वोत विदारा आनी सासनाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो अंद्रू दोंगल्याक आनी सांगाती तुज्या रोग साक्षांनी जेसूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे पोरी तुका गोवाय दिवच्या आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे ओस्पुतायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन पोरसोलताय देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेद निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायतां पवित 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 Nalbaranso sorbes por tu sorgnani sosar borla tu chavoy boban un sorgi tu soy soy sorbes porace navi Yetata kasoy un sorgi tu kasoy soy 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 Baba खरोच तूं पवित तूं सगळ्या पवितपणाची सोड तुज्या पवित आत्म्यान धाडून येवनी पवित कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक बेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतले हें म्हज्या उगडासाक कोरात Bhagavataco good परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी वक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडपणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतेले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय खोट म्हण आमी नम्रतायेन मागता सगळे स्पोरा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवोन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्का बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवां सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती बागीवोन जुसेतीच्या पोती सांगाता बागीवोन दोंडुतां बागीवोन एंड्रू नंगलॅक आनी सांगाती आनी सकाळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा खावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू ताणें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमच्या सोरबोंडाराची आत्म्या मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंदीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार स्वतेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमां शोनोत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्काळ आनी तुजे खोशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोडणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुटीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटात शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांक धी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोप मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोवेन घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयस जावं केदींच निर्मी नाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये जेसू तुझ्या प्रीती मोगान आमची काळजां भरून उलपाई जेसू तुझ्या प्रीती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय प्रीती मोग आसता थंय मात मेपण वसता प्रीती मोग आसता थंय दया वसता जेसू तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय जेसू
तुझ्या प्रीती मोगान आमची काळ संबोरून उलपाय. सत्पदवेदारा आनी खाकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां आत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. सर्वलिश्ट आनी भोव मोगाळ देवा खुर्साच्या कुटाची सांगवाय तुज्या रोख साक्षां उदेशी विचित्र तरेन तुवें उगडापी केल्याय आनी खुर्सार जेजून भेटयलोल्या योजनाची गोठाय ह्या संस्कारान तुवें आमकां दिलाय. ह्या गोठायेन विस्वाशीपणी तांचो फाटलाव करूंक आनी पवित्र सभेन सोमेस मनशांचे सोडपणी खातीर सगळे उर्बेन वावरूंक आनी आमचो जीव करचूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. सदपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मारिया माई कुरपेची खोता बीन सोल मोरेली. मारिया माय मोच्या जेसूची. मारिया माय मोची. मारिया दू बापाची. होतीन गे तूं आत्म्याची. मारिया माय पुताची. मारिया माय मोची. भोगदुल्लोक तुजें नांव काळजान मोच्या वोगतां. मोवा वळती गोडसाण जिबेर मोजे खेळयता. मोगाची माय मोजी तुजे वेंगेंत रिगता. मारिया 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 मोची माय. मारिया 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 मोची माय. म्हाका भावा भयणीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर वेसां वतूं. आमेन.